सर तुमी फोटो काडिल्लो न्ही साकोड्डा तुमकां मेळ्ळो पळया तो रानदुकराचें तोंड फुल्ल फुटिल्लें. हय हय. सो केन्नाची गजाल सर ही? बेजिकली हो फोटो म्हाका मेळ्ळो एक ऑलमोस्ट वीक जालो. ओके, पूण काल आमी तो बेजिकली हांवें फेसबुकार अपलोड केल्या उपरांत सो बाकी तुमचे मिडियांनी कवर केला हांवें. खंय सर तो एक्झॅक्ट? हांगा धारबंद म्हणजे साकोड्डा पंचायतीत पडटा ती. धारबंद साकोड्डा पंचायत. धारबंद साकोड्डा. हय हय हय. केन्ना सुमार आशिल्लो सर? मागीर तो मागीर तुमी थंय आशिल्ले फोटो काडून काय कशें कितें मागीर जालें? सी फोटो काडून तो कशें, तो फोटो काडून बेजिकली एक 2-3 मिनटां रावला आनी मागीर भितर जंगलात गेलो बेजिकली. सो ताका लागून हय आतां ताज्या उपरांत तो कितल्या पयस वतलो तें सांगपाक डिफिकल्ट आनी खंय वतलो तें. ओके, पूण दिसाची गजाल सर काय कितक्यांक सुमार? ही सकाळची अरावंड 10 साडे 10 सुमार अशा ह्या टायमार बेजिकली म्हाका सायटींग जाल्ली बेजिकली. तुमकां सर मागीर आरएफओ बीन तेंच्यांनी कोणें कॉन्टेक्ट केलो थंयसर? काल म्हाका केल्लो, सो तांकां हांवें लोकेशन बी दिल्लें. पण हय. Okay okay, thank you sir. ते आयज तो एक फोटो पळय व्हायरल जाला पळय तो हेजो रानडुकराचो, तूं कितें आहा तो खंय दिसलेलो बीन तसो कितें थंय? ना, आमी आयज सकाळच्यान कॉम्बिंग करता थंयसर, आमकां तो फोटो पळयलो न्ही म्हणून आमी ते हेकाय कॉन्टेक्ट केल्लो पळय कोण तो. हय, रमेश कोण तो, रमेश जर्मेकर. हय हय. तो कितें म्हणटा, तो आपणे 10-12 दीस पयलीं केल्लो दिसलेलो म्हणटा आपणाक तो. आं, 10-12 दीस पयलीं. हय, आनी आतां तेणी घातला तो आमकां तेन्ना कळयल्यार जाल्यार बरें आहलें. आतां आमी सगळे सकाळच्यान आत्तां फ्री जाले, भायर सरल्या. पण ते लोकेशन खंयसर सर तेणे खंय मारलेलो तो फोटो? तेणी फोटो आमकां सातपाली ते रगडा न्हंयच्या पळय थंय न्हंय कडेन मारलेलो म्हणटा तो. ते आमी न्हंय कडेन सगळी दनपारच्यान भोंवता सगळे, आत्तां येयल्या. आं, ओके ओके. हय, पूण आमकां अजून कांय मेळोंक ना ते. कांय मेळोंक ना न्ही? कांय मेळोंक ना. बरें सर, बरें. Okay, thank you thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.